मुखेल वळ बोगोर हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडूणे पासत दिवंक आयला. नियाळाक आदार. एक अस्तोरी सरकारी नर्स कशी हॉस्पिटलांत वावर करतना तिका भुरगें जल्माक ट्रीटमेंट करूंक आयलोल्या बायलांशी रावंक पडटालें. त्या बायलांक पळोवन ती निराशी जाता आनी तांच्या पासत मागता. अशें मागणें करतना आपलो वावर ती सोडटा आनी असल्या बायलां पासत वावरूंक सुरू करता. तशेंच काजार जावंक सोदतल्या जोडप्यांक उलोवपां दिवंक ती गांवांनी भोंवता. आयच्या शुभ वर्तमानांत सगळे शीस जाकोब आनी जुआंवाचेर कळपतात, कारण ते शिसां मदें वोट जावंक सोदी आनी जेजूशी उजव्याक आनी दाव्याक बसोंक ते अधिकार मागतात. पूण जेजू तांकां उगडास करता. बापाचे येवजणे पोरमोणे घडटले आनी चाकरी घेवंक न्हय पूण चाकरी करूंक आमी वावरूंक जाय म्हूण समजायता. जेजू दोनी कसो न्हय पूण सेवक कसो दुसऱ्या पासत वावुरलो. निमाण्या जेवणा वेळार देखून ताणें ल्हान जावन आपल्या शिसांचे पांय धुले आनी आमकां सेवे चाकरेची मनशां जावंक आव्हान दिलें. म्हजो थाराव. म्हाका मेळटा ती संदी ना चुकयता हांव पेल्याची सेवा चाकरी करूंक वावुरतलें.